दुसरी समूत. मोइसेस इस्रायलाच्या कुलांक आशीर्वाद दिता. चॅप्टर 33. मोइसेस देवाच्या मनशान मोतचे आदीं इस्रायल पोरजेक एपोरी आशीर्वाद दिलो. सर्वेस्पोर सिनाय दोंगरार थावन आयलो. सुर्या पोरी तो एडोमाचेर उदेलो आनी पारान दोंगरार थावन पोरजेचेर फांकलो. 10,000 दूत ताच्या सांगाताक आसले आनी ताच्या उजव्याक उजो भोगभोगतालो. सर्वेस्पोर आपले पोरजेचो मोग कोत्ता आनी जे खास ताचे तांकां तो राखता. म्हणटूच आमी ताच्या पांयार सरपोट्टांव आनी ताच्या फर्मानांक पालो दितां. मोइसेसा उदेशीं दिल्ले समूर्तीक खालते जातां. हें आमचे पोरजेचें मोलादीक दायज. सर्वेस्पोर आपले पोरजेचो पातशाय जालो जेन्ना तिचीं कुलां आनी मुखेली एकठावले. रुबनाच्या कुला विशीं मोइसेसान म्हणलें, रुबनाचें कुल केन्नाच अंतरो न्हय, जरी ताची संसद भोव ल्हान. जुडाच्या कुला विशीं ताणें म्हणलें, सर्वेस्परा आदाराक तुका उलो मारतात तेन्ना तांकां कान दी. हेरां कुलां सांगाता तांकां परत एकठांय, तांचे खातीर झूज सर्वेस्परा आनी दुस्मानां विरुद्ध तांकां मजत कर. लेवीच्या कुला विशीं ताणें म्हणलें, सर्वेस्परा देवा उरी आनी थुमी हांचे वरवीं लेवितांक तुज्या विस्वाशी सेवकांक तुजी खोशी दाखोळ कोत्ताय. मासा गांवांत तुवें तांची परिक्षा घेतली. आवय बापायक भावांक आनी भुरग्यांक रावतात त्या परस ते तुका अदीक विस्वाशी रावले. तांणी तुज्या उपदेसांक पालो दिलो आनी तुजो करार तांणी सांबाळ्ळो. तुजी समूत पाळूंक ते तुजे पोरजेक शिकयतले. तुज्या वेदीचेर ते भेटो कोत्तले. सर्वेस्परा तांचें मूल वाडोशें कर. ते कोत्तात तितलेंय तुका मांदूं. सर तांच्या दुस्मानांक सोकला घाल. केन्नाच ते परत वयर सरूं न्हय. बेंजामिनाच्या कुला विशीं ताणें म्हणलें, सर्वेस्पोर ह्या कुलाचो अदीक मोग कोत्ता आनी ताका राखता. आख्खो दीस ताका राखून आसा आनी तांचेंच मोदें तो जियेता. झुजेच्या कुला विशीं ताणें म्हणलें, सर्वेस्पोर पावस धाडून ताच्या गांवार आशीर्वाद घालूं आनी जमनी पोंदाक पुस्कोल उदक मेळूं. तांच्या गांवांत वतानूच फळां पिकूं, कालाकालाचीं फळां बऱ्यांतलीं बरीं तांकां मेळूं. तांचे पुर्विले पर्वत रुचीक फळांनी आनी आख्खोच गांव बऱ्या वस्तूंनी भरूं. सर्वेस्पराचें सगळें बरेंपण तांचेर पडूं. उलपतल्या जिलकुटांत थावन उलयतल्या सर्वेस्पराचो आशीर्वाद. हो सर्व आशीर्वाद झुजेच्या कुलाचेर पडूं. कित्याक आपल्याच भावां मोदें तो जावन आसलो मुखेली. झुजेचें बोळ एका बैलाचें कशें, रानपाड्याचीं खोशीं ताचीं शिंगां. हजारांनी मानासेची संसद आनी एफ्रायमाची हजारांच्या हजारांनी ताचीं शिंगां. देसपरसांक तो शिंगार काडटा आनी संवसाराचे शिमेर पर्यंत तांकां धांवडायता. जेबुलून आनी इसाकार हांच्या कुलां विशीं ताणें म्हणलें, समदिरां वयर जेबुलूनाचो धंदो बरो चलूं आनी इसाकाराची गिरेस्तकाय घरांतूच थावन वाडूं. परक्या लोकांक ते दोंगरांचेर आपोवन हाडटात आनी फावो त्यो भेटो थंय कोत्तात. तांची गिरेस्तकाय समदिरांतली आनी देगेवेले रेंवेची. गादाच्या कुला विशीं ताणें म्हणलें, देवाक परखणटात कित्याक तांच्या
गांवच्यो शिमो वाडयल्यो, गाद एका शिवा पोरी रावता, कोणाचोय हात तोडूंक काडूंक वो मातें पिजूंक. बरो तो गांव तांणी आपणाकूच दवरलो, मुखेल्याक फावो तो वांटो तांकां थारायलो. तांणी सर्वेस्पराचे कायदे आनी हुकूम पाळले. जेन्ना इस्रायलाचे मुखेली एकटवले, दानाच्या कुला विशीं ताणें म्हणलें. दान एका ल्हान शिवा पोरी, भाशान थावन तो उडकी मारता. नाफ्तालीच्या कुला विशीं ताणें म्हणलें. नाफ्तालीचेर सर्वेस्पराचो भरपूर आशिर्वाद पडला. गालिलेयाच्या तळ्याक थावन तो दखिणेक पावता. आशेराच्या कुला विशीं ताणें म्हणलें. हेरां कुलां परस आशेराचेर ओगलो आशिर्वाद आसा. तो आपल्या भावांक आवडीचो जावन ताच्या गांवांत पुस्कोल तेलाचीं झाडां आसूं, ताच्या शारांक लोखंडाचे काश्याचे दारवंटे आसूं आनी तो सदांच हुस्क्या मेळको जिवूं. इस्रायल पोरचे, तुमच्या देवा सारको देव ना. दोबाज्यान तो अंत्रोलार भोंवता, कुपां फोडून तो तुमच्या आदाराक येता. देव सदांच तुमची राखण करता. ताच्या सासणाचे बावळे तुमचो धीर आलाशिरो. तुमी तांच मारीत तितलेंच तुमच्या दुस्मानांक ताणें धांवडायलें आनी तांचो नाश करात म्हूण तुमकां सांगलें. तर जाकोबाची संसद सवस्कायेन जियेता. ताच्या गांवांत पुस्कोल ओरव आनी सोरो आसा. मळबार थावन दोव गळटा आनी जमीन शिंपता. इस्रायल, कितलीं भागी तुमी, तुमचे इतलो भागी कोण ना. सर्वेस्परान सांबाळलोली पोरजां तुमी, सर्वेस्परूच तुमचो धाल आनी तुमची तोवार. तोच तुमकां राखता आनी जैत दिता. तुमचे दुस्मान पोराथून काकूत मागतले, पूण तुमी तांकां पांयां तोळा माडयतल्यात. देवाचें उतर हें.